आज आमची गोयची प्रसिद्ध अशी लयराई देवीची जात्रा आणि वर्षपद्धतीप्रमाणे आजही आम्ही देवीचें दर्शन घेवपाक आयल्या. आज एकूण जर व्यवस्था पळयली जाल्यार एक बऱ्या तरेची व्यवस्था आसा. आमचे पुलीस डिपार्टमेंट, आमचे कलेक्टर ऑफिस आनी खास करून आमच्या मुख्यमंत्र्यान स्वता लक्ष घालून ती सगळी हांगा व्यवस्था आनी खास करून हांगाची देवस्थान समिती एक बऱ्या तरेची व्यवस्था हांगा आसा. कारण गेल्या वर्सा जो इन्सिडंट जालो आनी त्यामुळे परतशी घटना करूं जायना सगळ्यांनीच केअर घेतिल्लें आसा. आनी लयराई देवीची जात्रा ही केवळ गोंयच्या पुरती ना, गोंय महाराष्ट्र आसत, कर्नाटका आसत, ह्या सगळ्या भागांतल्यान मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा येतात. गोंयच्या जर खंयचेय गांव आसना की त्या गांवा भितर दवरना आनी अशें सगळेच जाण हांगा दर्शन घेतात. लोकांक उत्सुकताय आसता आनी मागीर 5 दीस परत देवीचें दर्शन घेवपाक लोक येत आसतात. आनी म्हणून हांव सबंद गोंयकारांक लयराई देवीच्या ह्या जात्रेच्या निमित्तान हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी देवी कडेन मागता की गोंयांत एक शांती सुख समाधान लाभचें आनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो. थँक्यू.